प्रतिसाद मेळटा, लोक भायर सरता. ऑलमोस्ट सगळे बूथ आमी भोंवून आयला, मेजर बूथ जे आसा. आणि तातूंत जवळ जवळ आतां पर्यंत 11 पर्यंत 30% वोटींग जाल्लें. वी आर एक्सपेक्टींग अरावंड 7 जाय सर, सांजचे 6 जाय सर तरी अरावंड 70% क्रॉस करपाक जाय. बिकॉज लोकांचो उत्साह बरो आसा, लोक भायर सरता. ऑलमोस्ट आतां सगळ्या बुथांचेर 300-350 अशें वोटींग पावल्लें आसा. 300 आसपास पावल्लें आसा. करमळेन तरी आतां करमळें आसा न्ही, चडशा बुथांचेर 300 क्रॉस जाला वोटींग. ज्या ज्या बुथांचेर अरावंड 800 बीन मतां आसा थंय 300 क्रॉस जावपाक आयलां. सो डेफिनेटली. आनी क्लायमेट सुद्दां, वेदर सुद्दां इज ओके, तितली चड गरमी ना, वत ना. सो म्हाका दिसता लोक ते पळोवन भायर सरतले. कितें व्हडलो इशू तरी कांय रिपोर्ट जावना अजून पर्यंत. पोलिंग स्मूथ चल्ल्या आनी इलेक्शन कमिशनाचे जे सगळे ऑफिसर्स आसात, पोलिंग एजंट्स आसात किंवा इलेक्शन ड्युटीक जे आसा ते बरे तरेन लोकांक कॉपरेट करता, तांकां बरे तरेन एसिस्ट करता आनी खुबश्या जाणांचो बरो प्रतिसाद आसा. एक हांवें आतांच ते मिडियाच्या माध्यमांतल्यान आयकलां की कंप्लेन फायल जाल्या म्हणून. येवनी नोटीस आयली की हांव मागीर ताजेर रिप्लाय करतलो. कशें आसा, काँग्रेसवाल्यांक आतां सद्दां हरता हें सगळें जगजाहीर जाल्लें आसा आनी तांकांय कळना. सो हें सगळें आउट ऑफ फ्रस्ट्रेशन सकाळच्यान सगळेच सुनील कोटांकर आसतात, बाकी सगळे लिडर आसात आनी सगळें करून पळयलें. प्रेस कॉन्फरन्सी घेवन पळयल्यो, समाजाच्या नांवार मतां फोडपाक ट्राय केलें, सगळें केलें. आज परत सकाळच्यान आज कंप्लेनी करपाक ते चालू केल्लें आसा. ताजो कांय इफेक्ट जावचो ना. मतदारांनी ठरयल्लें आसा की ह्या फावटी तांणी परत एकदां जें सरकार देशाच्या हिताक लागून काम करता तांकां मत मारपाचें हें सगळ्या मतदारांनी ठरयल्लें आसा. सो ताका लागून दिवपाची गरज. पण कितें कंप्लेन? आतां कंप्लेन हांवें जशें तुमच्या माध्यमांतल्यान आयकलां तशें हांवें तें टी शर्ट घातिल्लें, ताचेर पक्षाचें कितें तरी बरयल्लें. सो ते येवनी नोटीस येयली मागीर हांव रिप्लाय करतलो. आय नो कमिशनान ह्या फावटी खूब बरे अरेंजमेंट जे आसा ते सगळ्या बुथांचेर केल्ले आसा. आनी आय वॉन्ट टू थँक इलेक्शन कमिशन फॉर प्रोवायडींग गूड फॅसिलिटीज. तातूंत वॉटर फॅसिलिटी आसत, मागीर सगळ्यांक जे ड्रिंक आसत, लिंबू पाणी आसत आनी हितून हे सगळें वेदर जें आसा ताचे खातीर तांकां थाकाय मेळटली. तातूंत कुलर आसत, पिंक बूथ आसत, ग्रीन बूथ आसत. हें जावप गरजेचें अशें ना, कारण अवर कंट्री इज द बिगस्ट डेमोक्रेसी इन द वर्ल्ड. आनी आमी जेन्ना डेमोक्रेसीचो येदो व्हडलो उत्सव मनयता तेन्ना खंय तरी हें सगळें जें इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा तें जावप खूब गरजेचें आसा आनी तें इलेक्शन कमिशनान केल्लें आसा. सो तांकां लागून तांकां खूब धन्यवाद म्हणटा. आनी हातूंत ह्या सगळ्या हितूंतल्यान चडांत चड वोटर भायर सरपाक खूब ताजो हातभार लागतलो अशें म्हाका दिसता.